आज गोंयकारांचो तो उगडपाचो दीस आनी भंडारी समाजान भांगराच्या उतरांनी बरोवपाचो दीस आमच्या समोर आयिल्लो आसा. हांव ह्या दिसाक ह्या आमकां खरेंच करून दाखोवपाक कार्य केलेल्या बाब सुरेश रुर्लेकराक सॅल्यूट करता. इतलो त्यो तांच्या मनात एक रग शिरशिरतालें. कोण तरी आमकां डिवायड करताले, कोणूच आमचो आवाज आयकून घेनासले. खंयचे तरी उचले जातीच्या लोकांक आमच्या समाजान फूट घालपाचो प्रयत्न चालयल्लो आसलो. कोण तरी रेव्होल्युशन घेवन उत्पन्न जातलो म्हणून युवक दोळे वयर काडून सदांच पळयताले. आनी देव रुद्रेश्वरान बाब रुर्लेकराक धाडलो आनी आज हो समाज आमचो एक जालो हें आमी दाखोवन दिलें. आज हो आवाज आमचो कोणूच हाडूंक शकचो. आज प्रत्येक लिडराक कळोवन येयलेलें आसा की लोकांक जाय समाजाचे एकवटपण. तो खंयच्याय पक्षान वच, खंयच्याय पक्षाचो आमदार जा, खंयच्याय पक्षाचो खासदार जा, मंत्री जा, पण समाज एक असप हे प्रत्येक बसलेल्याच्या मनातले मनोगत आसा. आज काही लोक 1 लाख 2 लाख 3 लाख दितात आनी समाज गरीब म्हणटात. आमचो समाज गरीब ना. येद्या व्हडल्या लोकांचेर तर नजर मारीत आनी हांगाच तर सगळ्यांचे एक देणगी म्हणून उत्पन्न करीत एक जोडी घेवन तो भरत जाल्यार 50 लाख उबे करपाची क्षमता आसलेले लोक हांगासर आसा. आमकां कोणाचे भिकेची गरज ना हें तुमी दाखोवन दिल्लें आसा. खरेंच आज गोठ्यान उलोवपाची आनंदाची उमेद येयलेली आसा. आमचो हो रिक्वेस्ट बाब गोरा चोपडेकर हेजे कडेन आसा की आमी आज आमचो अध्यक्ष हांव युवा अध्यक्ष गोरा बाब आमच्या अखिल गोवा भंडारी समाजाचो अध्यक्ष. पूण इतली लोकसंख्या आमचे कडेन आसतना आमी 1200 लोक आमकां निवडटा. म्हाकाय 1200 लोकांनी, ताकाय 1200 लोकांनी. एक विनंती आसा, एक रेझोल्युशन करचें अशें म्हाका दिसता की इतल्याय लोकांक मेंबरशीप करात, 50 रुपया दिवन करात, 10 रुपया दिवन करात आनी ह्यांच्यांनी निवडलेलो लिडर आमचो समाजाचो लिडर आसतो हें तुमी आमकां मानून घेयात. आज नवीन भांडीकार आमच्या अखिल भारताचो अध्यक्ष हांगा आसा. म्हाका दिसना खंयच्याच राज्यान अशें चलता तें. आज आमी डेमोक्रेटीक कंट्रीन आसा. हू शूड कंट्रोल अस? दिस इज पीपल. आमच्या लोकांनी आमकां निवडून ह्या खुर्चेर बसपाचो आमकांय अधिकार ना, जरी तर तुमकां आमी नाका जाल्यार. आज सुरेश बाबून जें कार्य केलां, आज सुरेश बाबून जें धाडस केलां आनी ह्या धाडसाक म्हणून तुमी दाद दिलेली आसा. तुमी दाखोवन दिता की तुमचो जो मोग आसा तो सुरेश बाबू कडेन आसा म्हणून. आनी तो मोग आज दाखोवन तुमी सगळ्यांक आयिल्ले आसा. बाब दयानंद नायक, बाब कृष्णकांत गोवेकर, बाब जयप्रकाश नायक हे सगळ्यांनी समाजाक पसंत जायतें काम केलेलें आसा. हांव म्हणना हेच लिडर आमकां फुडें लीड करचे, पूण तांकां तेको तांकां मतदान जशें आमदारांक मेजॉरिटी मतदान दिता तशें आमी फुडें मतदानाक दिवचें. बांदव आनी भयणानो, तुमकां दिसतलें की हांवें कोणाचेर चार्ज केला, हांवें कोणाक कितें म्हटलां, अशें ना. आयज रवी बाब, आयज श्रीपाद नायक, आयज बाब भोगले एक्स अध्यक्ष, आयज गोरा चोपडेकर एका प्लॅटफॉर्मार बसले. तुमकांय कितलें बरें दिसता. आयज आमच्या समाजात जेन्ना जेन्ना लोक आमचे कडेन येतात, जेन्ना आमचे आमदार, जेन्ना आमचे मंत्री तांचे कडेन नजर फिरयतात आनी तेन्ना तांकां खूब वायट दिसता. एक विनंती आसा आमच्या सगळ्या मान्यवरा कडेन, आमदारा कडेन, आज जे समाज तुमचे कडेन आशेन पळयता, जेन्ना ते त्रासान आसतात, जेन्ना तांकां कामाची गरज आसता, तांकां मोग दियात. जरी तर मोग दिलो तसो सुरेश बाबून आयज लोकांक मोग दिला. आयज ते एका मोगान धांवण आयले. जसं सुभाष शिरोडकर बाब आपल्या गांवांत, शिरोडच्या गांवांत शिक्षणाची नदी व्हांवयता, तेजेन एक उलोचेर अशेच लोक धांवून येतात, कित्याक तेजेंय कार्य अशें आसा. जरी तर आमी आमच्या लिडरांक येतो मोग दितात जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या लिडर कडेन, तुमी तुमचो प्रेम आमकां दियात. आमकां सगळ्या समाजान एकवट करून दाखयात. कोणाचे स्वार्थ, म्हाकाय स्वार्थ आसा की आमदार जावपाचो. जो मनीस हांगा बसलो आसा तो एक सपन घेवन ह्या जल्माक येयलो आसा, पूण समाजाक दोशी करून आपलो स्वार्थ चित्ता तो समाजाचो लिडर केन्नाच जावचो ना आनी हो समाज ताका मानूनय घेवचो ना. कित्याक समाज हो सगळ्यांचो.
पुर्वजांनी हो समाज राखून दवरलेलो आसा आणि आम्ही युवा पिढी हो समाज राखून धरतले. ह्या समाजाक कोणाकडे घाण दवरपाक कोणाक मेळचे ना. ह्या समाजाक कोणाकडे हात घेऊन वचपाची गरज ना. आज समाजाच्या लोकांनी महिलांनी दाखवून दिलेले आसा आणि युवकांनी की आम्ही एकवटान आसा आणि आम्ही अशेच एकवटान रावतले. फुडलो मेळावो जसो जातलो तशे तशे हे लोक वाडत वयतले. पूण खात्री घेवची पडटली. इलेक्शनां लागीं पावलेली आसा. लोकांचो प्रचार असो जाल्लो आसा. लोक आपलो तेंको दाखोवंक सोदता. हो म्हजो लोक, हो म्हजो लोक. हाजे कडेन एकूच विनंती आसा. आयज दोनूय पक्षाचे नॅशनल पक्षाचे लिडर हांगा उबे आसा. बाब श्रीपाद नायक हांगा आसा, बाब रवी नायक हांगा आसा. दोगूय एकामेकाक तेंकोन बसलेले आसा. दोगांचे लोक तुमच्या मुखार आसा लिडरांनो. पूण युवा आज कोण 10 टिकेटी मागल्यो, 15 टिकेटी मागल्यो. हांव बाब विष्णू पळयता आणि विष्णू कडेन मागता की युवकांक 4 तरी टिकेटी तुमच्या पक्षान दिवच्यो, 4 तरी टिकेटी भाजपान दिवच्यो आणि हांगासर बाब शिवसेनेचो अध्यक्ष आसा तुजे कडेन मागता 4 टिकेटी दिवच्यो आणि 4 टिकेटी अश्यो दिवच्यो जाल्यार म्हापसा व्हरून सगळ्यांक 4 दिवच्यो. शेपडून दियात आणि युवकांक तकली लाडून दियात. कित्याक तुमच्या हातीन तुमच्या फुड्यांचे लोक बसलेले आसा. फुडल्या गोंयचो मुख्यमंत्री आमचो समाजाचो आसतलो आणि तुमकां जर आमच्या समाजाचो मुख्यमंत्री जाय जाल्यार आमी सांगलेलें आयकात. तुमच्या मदकाक एकवट करात आणि तुमी जेन्ना एकवटान आसतले, आमी जेन्ना एकवटान आसतले तेन्ना कितल्या लोकांचो 4 लाखाचो लोकांचो मुख्यमंत्री आमकां आसतलो. आमकां 2.5% मुख्यमंत्री नाका आणि हो आमचो आवाज जाता. आणि तुमी एकट्यान जर आयले, तुमी एकामेकाक गँग मारली, एका पक्षान रावले, दुसऱ्या पक्षान जाले कांय ना. पूण एकामेकाचे सल्लो घेयात. कोणाक तरी मिडिएटर गेला. गोंयांत भायलो लोक गेलेलो आसा, भांजीवाडेकर आसा, तेका भितर गेला. संजय सारकेल्या मनशाक गेला. हांगासर पत्र बाबा सारकेलो मनीस बसलेलो आसा, बनावलेकर सारको मनीस बसलेलो आसा. ह्या गव्हर्नमेंट सर्वंटाक भितर गेला.